कुडी सवंग ताजे तेंकते स्रान नामण कलतेच शिमाव सिरणेच्या शिमाव जेज सोकडी सवंग बॉल करता जेजूचे कष्ट समजलो शिमाव ताज्या कुर्सा काम दिता आणि आपणाक सांगताच्या रितीन जेजूचे कष्ट चालू करचे ल्हान प्रयत्न करता. आमचे बोवारी सकाळ सणा पेलाचे कुंकेक मोगाच्या सत्नेक आशेवन आसात. दुपळिकाये वरवीं पिढे वरवीं ना समाधाना वरवीं साबारांच्या जिवितांत निराशेच्या मोडांनी दांगण घाल्या. असल्यांक कुमोक करूंक तांच्या जिवितांत उजवाड दिवचो सुर्यो जावंक आज जेजू म्हाका आनी तुका आपयता. एक मोगाचें उतर, एक सेवेची करणी, एक मोवाळ हांसो तसल्यांचें जिवीत बरें करूंक शकता. जेतना हेरांच्या सुखादुखांत कश्टांच्या घडयांनी वांटेले जावन तांचें दूख हळू करचें प्रयत्न करता. जेजूच्या कुर्साक आमी कांद मारता. अर्पणाच्या वावरांत तुमी आमकां सेवेस्पिरितान वावरूंक शिकय. कश्टांत आसल्ल्यांक कुमोक करूंक तुमी आमकां सेवेस्पिरितान वावरूंक शिकय. आमच्या कुटुंबांत तुमी आमकां